काणकोण तालुक्याच्या बाटफाळ हांगा दोन गुटां मदीं झगडी जाली आनी ह्या झगड्यान संतोष रिवणकर म्हणटा ताका मरण आयिल्लें आसा। आनीक काणकोण पुलीस स्टेशनावयले पुलीस आनीक बाकीचो तांचो स्टाफ आसा ती हाजे डिटेल चौकशी करतात। इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकर, काणकोण। A fight between two people led to one of the man losing his life at Kankona, while the other person is injured and shifted to the hospital. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. ते घर सायडीक आहा ते सील केल्लेले आसा, तेका काम करपाक बंद पंचायतीन सील केल्ले। हय, पंचायतीन सील केल्लेले ते सील मागीर ओपन केले। तेच्या उपरांत तेका काम करपाक कोणी ओपन केले? तेणेच ओपन केला, तेजे मनीस घेवन। तेका ऑर्डर ज्या मनशाले सीज केले तेणे ओपन केले? हय, तेणी मनीस घालून, कित्याक तेका पंचायतींतल्यान परमिशन मेळोकच नासलें। तेका कोर्टान फक्त सील ओपन केला, फक्त तेणे आयकल्ले, तेणे आपले मनीस हाडून घालून ते सील ओपन करून उडयले। आनी मागीर काम चालू करता कसो हाडटा, उदक शिंपता, कोणाक भायले मनशां हाडटा, भायल्यान नितळ करता वयता। आनी मागीर आयज तो उदक शिंपोंक लागलो। उदक शिंपता शिंपता तो कोण तो भुरगो तेच्या कडेन, तेणे लेबर तेजो कोण तरी रोहन म्हणून तो उदक शिंपता। हांवें ताका पयलो फोटो मारता, म्हाका आवयवेल्यान गाळी मारपाक लागलो, बुरशी गाळी मारपाक लागलो। म्हाजे कडेन वॉयस रिकॉर्डिंग आहा। हांव येयलो पुलीस स्टेशनार येयला, कंप्लेंट बी बरयली आनी व्हडल्या भावाक मम्मीन कळयलें अशें जालें म्हूण तो येतालो, घरा येतालो। वाटेक कंप्लेंट जाल्यार वाटेक तो मेळ्ळो मनीस। कोण मेळ्ळो? तो रोहन म्हणटा तो वाटेक मेळ्ळो तेका। वाटेक मेळ्ळो, ताका विचारल्यान तेंची हातापायी जाली। तेणी कितें तरी ताका धुकलून उडयलो, मारले तकल्यान तो पडलो आनी म्हाजो भाव आज सोंपलो। तूं आशिल्लो तेन्ना? हातापायी तेन्ना हांव आसलोलो। तेणें धुकलून उडयलो ताका? ताका तेणी धुकलून उडयला आनी ताका लागून तो पडला, तेजी तकली आपटली आनी तो रस्त्यार पडलो। तुजो भाव? आनी तो पळोवन गेलो, पळयलो तो गाडी आपली। तुज्या भावाचें नांव कितें? म्हाज्या भावाचें नांव संतोष रिवणकर। तो आतां एक्सपायर्ड जाला? तो एक्सपायर जाला। पूण तेंच्या हातापायी जाले दोग जाणांची? हातापायी जाल्ले तेंची। तुवें प्रयत्न केला एकमेकांक सोडून घेवपाक? सोडपाचो खूब प्रयत्न केलो। मागीर तो मनीस येयलो, हांव टर्न करता सोडयलो एका, आनी एका म्हाका धुकल्लो, थोडलो भाव पडलो तेवटेन आनी तो पळलो। आतां तो रोहन म्हणटा तो एडमीट आहा? खंय आहा तो खबर ना, हांगा हॉस्पिटलांत हाडलो, ताका कितें मेडिकल ट्रिटमेंट जाल्यार मागीर ताका खंय व्हेला म्हाका कांय खबर ना। एम्बुलन्सान घालून ताका खंय व्हेला तो खबर ना। सतीश बाब, तुमी सील मारलेलें पंचायतीन? पंचायतीन तेजें काम जें घराचें चालू आसा तें सादारण तेगेलें ह्या लोकांनी संजय रिवणकर, सचिन रिवणकर म्हणटा तेणी कंप्लेन केली। जेन्ना फावंडेशन प्रिंट लेवलाचेर आसतना आनी प्रिंट लेवलाचेर आसतना तेजी कंप्लेन डिमोलिशन ऑर्डर येयली, तेणें ती ऑर्डर तेणें चॅलेंज केली डेप्युटी डायरेक्टराक केली। डेप्युटी डायरेक्टरान करतकच ती केस थंय चालू आसा। आनी चालू आसतना हालीं म्हळ्यार सादारण 4 काय 5 तारखेक 12 तारखेक कितले ताका तेणी डेप्युटी डायरेक्टरान ऑर्डर दिली की तें घर सील करचें म्हणून। इलिगल आशिल्लें कन्स्ट्रक्शन? इलिगल तेगेलें, इलिगल प्लॉटां आसा तेगेलें। तेणें प्लॉट आपल्या म्हूण सांगला आनी घर तेजी आशिल्ली खरी एक्चुअल प्लॉट नंबर 3 आनी तो घर बांदता 5। ओके, हय, 3 घर आशिल्लें तेजें आनी तो घर बांदता 5। प्लॉट तेगेलो कसो आसा की तो जाणटेल्यांचो तेगेल्या आज्याल नांवाचेर प्लॉट आसा म्हूण तेणें थंय परमिशन घेतलें। पूण घर तेणें तें घर एक्चुअल घर तेगे 3 प्लॉट, 30 नंबर प्लॉटां, पूण बांदता तो 5 नंबर प्लॉटां। आनी जेन्ना ऑर्डर येयली सील, हांव स्वता पंच मेंबर आनी आमचो सेक्रेटरी, आमचो पिवन, आमी तें वचून आमचे 2 लेबर वचून तें सगळें घर सील केलें आनी ताका सील रिपोर्ट मेळ्ळो। आनी त्या दिसा ती म्हाका दिसता तारीख एक 7 काय कितें तरी। आनी मागीर 12 तारखेर तेजी इमिजिएट केस आशिल्ली। 12 तारखेर इमिजिएट केसीन ताका तेणी कितें केलें की एक एफिडेवीट सबमीट केलें आनी कोर्टान ताका कितें सांगलें की पंचायती डायरेक्ट केलें की तें सील तुमी काडात म्हणून, सील काडात। पूण तितून ताका ऑर्डर सेक्रेटरी कितें केला की तें सील काडल्या सुद्दां तो काम करचो ना। ताका ऑर्डर कशी आसा की सेक्रेटरीक तें काम खंय परतून सुरवात जर जाता जाल्यार स्ट्रिक्ट वचून पळोवची म्हूण, कारण तेणी कांयच काम करपाक जायना म्हणून। इतलें सांगिल्लें आसतना हांव स्वता काल हांव म्हाका रेगुलर थंय मागीर मनीस आसा, हांव थंय वता रेगुलर आसतना काल सुद्दां तेणें काळी तेजी नेट मारला काल। आनी आज 5:53 सचिन रिवणकर म्हणटा तेगे म्हाका फोन आयलो, जो तेजी सायडीच्यान जो कंप्लेनंट आशिल्लो तेगे म्हाका फोन आयलो की तो असो आसा, कोण तरी एकटो मनीस तेणें हाडला आनी तो अक्षरशः गाळी मारता आनी तें उदक शिंपता म्हणटा। आज आयतार तशें पळोवपाक गेल्यार कशें आसा, आमकां ऑफिशियल आमकां वचूं मेळना आनी आमचे कडेन जर वतले जाल्यार सुद्दां कितें तरी हातांत पेपर जाय पडटा। म्हणटकच हांव
थंय गेलो ना ताका सांगलें कितें तूं जर पुलिशेक कळयला जाल्यार तूं तेचो व्हॉयस रेकॉर्ड कर आनी कितें कितें आसा तें रेकॉर्ड कर आनी पुलिसांक कळय आनी पुलिसांक तूं आपय. ही आज 5:53ची गजाल. आनी तेन्ना नंतर हो आतां इन्सिडेंट म्हाका कळना फुडें हांव पळय हांगा हॉस्पिटलांत आयला. तुमी आतां क्लेम कितें दोग जाणांचे हातापाय जाले आनी तेणें मारलो म्हण ताका. हय सर, तुमी आशिल्ले आय विटनेस. आय विटनेस हांव आसा, जायतो लोक आसा पूण ते आतां खंय आसा गेला आमकां काय कळना पळय. एट प्रेझेंट आमी आसलेले थंय. खंय हो इन्सिडेंट जालो? हे गेटी कडेन भाटपाळ काडून ती गेट आसा थंय. आं, थंय दुखून उडयलें तेणें. हय, तेणी ताका धुकललें. तेंच्या हाता बी आयलें की तेणी ताका पुश केलो. तो तकलेन पडला आनी तेन्ना ताका म्हाका दिसता कितें तरी जालां आनी तो पळलो. तो आपली गाडी उडोवन पळलो थंयच्यान. ओके.